गोंयकारांच्या जिणेंतलो मोलाचो भाग म्हळ्यारच नाल्ल इतलो म्हारग जाला की लोकांक आतां कितली म्हारगाय सायबिणी म्हणचें पडटा। एके वटेन चवथ लागीं पावल्यान दुसरे वटेन नाल्लाचे वाडपी दर लोकांक हुस्को निर्माण करपाक लागला। नाल्लाचे वाडटे आनी देंवते दर पळोवन गोंयकारांचेर हावळ येयला। मजगतीं मडगांवच्या बाजारांतल्या नाल्लाची काणी दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत। आता तुमकां सांगला की नाल्लाचो रेट जो आसा हो मडगांवा भितर सध्या हे जे मार्केट आसा पुलीस स्टेशना मुखार हांगा 50 ते 60 रुपया आसा। पूण तूं जर हेच्या मुखार मार्केटांत गेलो थंय 70, 80, 90, 100 नाल्ल आसा। आनी आज तुमकां आमी नाल्ल दाखयतात पळय, आज हे आमगेले गांवठी नाल्ल, हे बरी नाल्ल आसात। आनी ह्या नाल्लाची पळय, ह्या नाल्लाची किंमत जी आसा ही 50 रुपया आसा। रिजनेबल आसा ना म्हणना, पूण हो नाल्ल जो आसा हो खूब म्हारग जाल्ले कडेन आसा, कित्याक जनावर आसा ती खूब खावपा लागले कडेन आसात आनी शेतकाराक खूब लॉस जाता। हो नाल्ल वाडलो म्हूण जायना, आमी तुमी भाजी पळया कितली म्हारग जाल्ले कडेन आसा। पूण एक नाल्ल जर वाडलो जाल्यार रोखडोच लोकांल्या दोळ्यांक दुखे येतात। पूण जेन्ना कांदे बटाट म्हारग जाल्ले त्या टायमार काय जालें, लोक हाडून खाताले आनी नाल्ल म्हारग जातले म्हणटा नाल्ल म्हारग जाले म्हणून। पूण ह्या शेतकारांक जो त्रास जाता हो समजोवपाची गरज आसा। जर शेतकाराले दूख जर कोणाक कळना जाल्यार हेतूंक आनीक दुसरें कितें म्हणपाचो वाव ना। गोवा 365 तुमकां दाखयता की नाल्लाचो रेट जो 70-80 जाल्लो तो खंय तरी मातसो कमी जाला आनी ह्या बाजाराक जो जर 50 ते 60 रुपया नाल्ल जाला। बरो जो नाल्ल आसा हो 60 रुपया आसा आनीक बारीक नाल्ल आसा हो कमी आसा। आनी ही रेट वाडपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हेसा पावस चड जालो तेच बरोबर जी जनावरां आसात जशी खेती आसात या शुक्र आसात, ही जी आसात ही खूब डॅमेज करता, ही खातात आनी हेचे खातीर नाल्ल जे आसा हे जावपा पावना। आनी त्याच बरोबर आमी केन्ना आयकलां की माकड नाल्ल खाता म्हणून, पूण आतां पोटा भुके खातीर माकड सुद्दां नाल्ल खावपा लागले कडेन आसा। आज ह्या लोकां कडच्यान आमी विचारून घेवया की नाल्लाची रेट कितें। तुमकां याद करून दितात की हेजे पयलीं जे पॉलिटिशियन आसात, वेगवेगळी पार्टी फॉर्म जाल्यो, सरकार घडलो त्या टायमार जर नाल्ल वाडले तेणी नाल्ल गळ्या घालून सुद्दां विकपा बसले आनीक सवाय जाता तेन्ना कोण बसलो ना। पण जेन्ना म्हारग जाता तेन्ना विकपा बसले प्रत्येक पार्टी। पूण आतां अशें जालां की कोणाक पडोन गेलना, नाल्ल 100 सुद्दां पावलो तरी पूण कोणा पडोन गेलना। जो कोण राजा तो आपूण। आज आमी मडगांवच्या बाजारात दाखयतात की नाल्लाची रेट कितें आसली हेचे कडेन विचारून घेवया। आज आमच्या फाटल्यान पळोवया नाल्ल कितलो आसा, पूण हो उरप म्हणल्यार कितें, फक्त म्हारगाय जाले। आतां चवथ आसा, ह्या चवथीक पळोवया कितें फक्त नाल्लाची रेट मुखार 2 दिसां भितर वाडटा काय ना म्हण ती पळोवची पडटली। नाल्ल 50 आनी 40 दिला। इतली वाडपा कारण कितें या? कारण किती काम म्हणटा ते माकड दोना, माकड साफ काय एक फळ सुद्दां दोना, ते खाता पळय माकड। मागीर त्या माकडा लागून नाल्ल मेळना आनी खेती लागता आनी खेती बी लागता। आनी कसली जनावर लागता तुमकां? जनावर माड आनी जनावर कितें खातले, खेतीत खाता न्हू आनी कोण खाता। आनी मुळा पडले जाल्यार कोण तुकार दवरना, ते तुकार खाता रानांत। आनी म्हणून हे नाल्ल म्हारग जाल्यार लागून ते नाल्ल म्हारग जाला। आनी पावस चड पडल्यान बी कितें आसा? चड पडला, पावस चड पडला आनीक ते जनावर ते एक जनावर सामके दवरना, जनावर सामके फळ येयले तितले खाता। पयलीं फक्त खेती खाताले, माकड खायनासले, पूण आतां माकड सुद्दां कित्याक लागला न्हू खावूंक, आतां खाता ते। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।